सर्वेस्पो तुमचे सवे आसो तुमचे सवे आसो सालुखा परमने जेजू क्रिस्ताची शुभवार्ता महिमा तुका सुमिया लुकाचो शुभवर्तमान आणि आवस्वर 5 वळ 12 तावन 16 पर्यंत सेंट लुक्स गॉस्पल चॅप्टर 5 वर्सेस 12 to 16 जेजू एक कोडखाराक नितळ करता. एक फावटी जेजू एका शहरांत आसतना खोडान सगळो कुसलोलो एक मनीस ताचे सशें येयलो. ताका पळयताच ताचे मुखार सर पडोन तो म्हणालो, सायबा तुका खुशी आसल्यार म्हाका नितळ करूंक तुज्यान जाता. जेजून आपलो हात विस्तारून ताका आपडलो आनी म्हळें, म्हाका खुशी आसा, नितळ जा. तक्षणच ताचें कोड नितळ्ळें. ही संगत ताणें कोणाक सांगिनाये म्हणून जेजून ताका ताकीद दिली. पूण वस तुका ह्या जगाक दाखय आनी तूं नितळ जाला हे देखून मैजेन फरमायल्ल्या प्रमाणे कानीक भेटय. ही समेज तांकां एक रुजवात जावं म्हणालो. पूण जेजू विशयांतली ही खबर आनीकी चड विस्तारूनच गेली. ताची शिकवण आयकुचे खातीर आनी विविध पिडांतली बरी जावचे खातीर लोक हरी हरीनी ताचे सशी येवंक सुरू जालो. पूण तो वळ विंगड सरन एक सुरे सुवातेर मागणें करतालो. देवाचें उतर हें वाखणे तुका क्रिस्ता म्हाका खुशी आसा, नितळ जा. जेजू खुशी व्हरता. आमी सगळ्यांनी सर्वांनी कितें जायचें? नितळ जायचें. हांगा वस्ती रितीर केल्ल्यांक डेलिव्हरन्स म्हणजे सुटकेच्या मागण्या पयलें हांगा म्हजी शिकोवन तुमी आयकल्या. त्या शिकोवण्या वेळार थोड्यो संगती हांव सांगतना थोड्यांक इश्शप्पा जाता. इश्शप्पा जाता. आज त्यो संगती परत्यान तुमच्या मुखार दवरूंक खुशी व्हरता. जायतो काळ तावन तुमी माथ्यारी नावंक नात, आंगारी नावंक नात. कितें जाता तुमीच सांगा. आंग करजता माथे पळय की न्ही. एक म्हयनो माथ्यार नैनासान रावा. कितें जाता? माथे एक हप्तो नैनासान रावा सगळ्यान सगळ्या मुखार करपितात पळय मू. तशेंच सकाळी सकाळी उठोन तोंड धुयना जाल्यार दोळे कशे आसतात? पिंत्रांनी भरतात. कशे भरतात? दोळ्यान कितें आसतात? पिंतुरां न्ही. ती पिंत्रां आसतना तुमकां परत पिंतुरांत दिसतात. ती पिंत्रां काडिना जाल्यार कितें जाता? सगळें गैरें गैरें दिसता वय मू. मात्र दिसत आसा कोणाची वळख मेळटा ना. आनी दोळ्यांत जड जड जायना. अडचण अडकळ जायना. कालेंक आसलेल्या बरें तुपुल्ल्या बरें जायना. जाता की ना? बरें कळटा तुमकां. तशेंच कानांतलो काणपो काडिना जाल्यार भरला काणपो भरला त्या दाळा आमी कान नितळ करिना जाल्यार कितें जाता? कान दाड्डे जातात. कितें जातात? आमी केप्पे जाता. कान आसो न्ही. कोणें सांगल्यार उलो केल्यार म्हळ्यार आयकना आमकां. मात्र न्ही कानान दाट दाट जायना. तुजें कितें कान दाट जाल्यात गे म्हणटात. दाट दाट जायना. तुका सबार पोटी तुमी कानांत कितें म्हण घालून बरें गुंडयतात बरें. तशेंच शेळ जाल्या नाकांत किरम्यां भरला आमची. आतां परत इश्शप्पा हांव जायना. परत इश्शप्पात तुमकां इश्शप्पा बघायचे. इतलें भरलांगी नाकांत काडिना जाल्यार कितें जाता? न्ही गेलो की वेच्या स्थितीर आसा म्हणून चिंतूकात न्ही ओके न्ही. तरी आमी कितें करता? दुबळो जाल्यार कान तरी न्ही मारता. ग्रेस्त जाल्यार कान बोल्सांत घालता वय मू.
तुम्ही दुबळे या ग्रेस्त ते तुमकां सोडला पूण कितें करता काडल्या उपरांत कशें जाता काडल्या उपरांत उस्वास काडूंक आनी सोडूंक बरोबर जाता वय मू वय की न्ही त्याच प्रमाणे उदक पिवन पिवन ब्लडार भरला हांगा गायन करताना उठोवन वचून खाली करना जाल्यार कितें जाता शिकोवना वेळार तुमी भिजतात वय की न्ही खाली करना कितें जाता पिवन उदक पिवन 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 ब्लडार भरला बंद पास वय की न्ही कश्ट वय की न्ही दूख वय की न्ही जडाय वय की न्ही खाली केल्ल्या उपरांत हळू हळू वय की न्ही तशेंच बरें गट्टे जेवले आतां मेळ्ळेलें पोरें खावन खावन पोटान गॅस भरला आसतात पळय तो भरलो भायर वचना जाल्यार बंद पास अक्लास मात्र न्ही सोडाय वय की न्ही देखून तूं सोकडां मुखार नाका जाल्यार खंय म्हूण एक नीब दिवन भायर वचून खाली कर हें सगळें तुका आनी आमकां बरें समजता जितलें मेळ्ळें आमचें तें आसा तितलें बंद पास आमकां अक्लास आमकां या कितें कश्ट आमकां जडाय आमकां बघता वय मू आमकां दाळ एक दाखलो दिवचो आसा आमच्या पयलींच्या रेतीर मंदिरांत याजाक कळ्ळा नासतना 1 वर्सा रेजेर येतालो कॅनाडांत हांव न्हू प्रायवंत 7 आनी 8 वर्सांचो नांव नाका तुमकां देखून हरये पिडी तो वस्ते रेतीर करतालो आनी पयले फावटी वस्ते रेतीर केल्ल्या वेळार तो इनर हिलिंग जालें आदल्या राती दुसऱ्या दिसा सकाळीं डेलिव्हरन्स आसलें डेलिव्हरन्स जाल्ल्या उपरांत तो म्हाका सोदून आयलो मेळूंक आयलो आनी म्हणालो फादर जेरी नाव आय फील लायक ए फेदर इन दी एअर म्हणालो म्हाका आतां कशें बघता फेदर इन दी एअर फेदर म्हळ्यार वाऱ्यार पाक भरल्या बरी म्हाका बघता म्हणालो कितें जाला हळू जाला ताजे पयलें कित्याक जड आसलो आनी तुमकां हाजे पयलें दाखले दिल्यात पुग्गो म्हणटा बलून म्हणटा वय मू तातूंत वारें भरल्यार पुग्गो हाळू गी जड वारें बरी नासल्या वेळार हे कित्याक हांव तुमकां दाखले दिता म्हळ्यार भाव भयणीनो आज तुमकां विचारा तुमी कुडींत जड गी तुमच्या जिवांत जड गी तुमच्या आत्म्यांत जड गी म्हळ्यार आज आमकां सामी आमी एक कितें म्हणटात एक परिक्षा करून पळया कित्याक देवाचें उतर कितें म्हणटा थेसलोनिकांक बरयल्या पयल्या पत्रांत वचून 5:23 1 Thessalonians chapter 5:23 समाधान दिता तो देव तुमकां समाधान जाय तर शांती जाय तर समाधान दिता तो देव तुमकां सर वाटांनी आमी पवित्र जायचे सर वाटांनी सौम्य जेजू क्रिस्ताच्या येण्या वेळार ताचे येणे तुजे थंय जायचे तर ताजें हजरपण तुजे थंय आसाचे तर तुमी सगळेच हांव आनी तूं आमी सगळेच प्राण तुजो प्राण तुजो आत्म आनी कूड निर्दोशी सांबाळलेले आसूं कितें सांबाळलेले आसाचे कूड मात्र न्ही तुजो कुडींत आसलो जीव आनी तुका देवान दिलो आत्म कितें आसाचे निर्दोशी आसाचे ते दाल तूं कुडींत ती हाळू जिवांत ती हाळू आनी आत्म्यांत ती हाळू आनी जेजू पळया न्ही आतां 3 ताळण्यो जेजूक आयिल्ल्यो वय मू कुडीची ताळणी जिवाक संबंद जाल्ली ताळणी आत्म्या संबंद जाल्ली ताळणी खंयच्या एका ताळणेन तो सांपडलो की देखून जेजू केन्नाय हाळू आसलो कुडींत ती आत्म्यांत ती जिवांत ती हाळू म्हळ्यार निर्दोशी देखून आज देवाचें उतर तुका आनी म्हाका आमकां ह्याच प्रमाणे जेजूक मुखार दवर न्हू आज आमी कितें आयकता जुवांचें पयलें पत्र 5:5 तावन 13 आयका 1 John chapter 5 verse 5 to 13 जेजू देवाचो पूत म्हूण सत म्हणटा तो शिवाय हेर कोण संवसाराचेर जैत व्हरूंक शकता जेजू देवाचो पूत देवाचो जेजू क्रिस्त सर्गेचो ओ जेजू पूत देवाचो जेजू क्रिस्त सर्गेचो सोमी आमा पातक्यांचो धनी आमा सर्वांचो सोमी आमा पातक्यांचो धनी आमा जेजू देवाचो पूत न्ही आनी कोण आसो न्ही जूज आसो न्ही मरी आसो
सारकें ऐका जेजू देवाचो पूत म्हणून सत म्हणता सत मानता तो शिवाय हेर कोण संसाराचेर जैत वरूंक सकत. आता देवाचो पूत जेजू देवाचो पूत म्हणटाना देव हाळू गिजोड देवाचें सारकें आनी स्वरूप ते किंमती घाडा. देव हाळू गिजड कित्याक हाळू देव म्हळ्यार आत्म आत्म हाळू गिजड पवित्र आत्मा हाळू गिजड हाळू वय मू देव म्हळ्यार मोग मोग हाळू गिजड हाळू देव म्हळ्यार शांती वय की न्ही. आनी जेजू संपूर्ण तरान देवाचो पूत म्हणटा देवाचें सारकें आनी स्वरूप ताचें तें बापाचें सारकें आनी स्वरूप ताचें तें देव पवित्र वय मू. लेवी शास्त्र अवसर 19:2 लेविटिकस चॅप्टर 19:2 देव पवित्र. ऐका लेविटिकस 19:2 इस्रायलितांचे सगळे सभे कडेन उलोवन तांकां अशें सांग पवित्र जाया कित्याक हांव सर्वेस्पोर तुमचो देव पवित्र. आतां देवाचो पूत जेजूय पवित्र. पेत्रुचें पयलें पत्र अवसर 1:15-16 1 Peter chapter 1 and verse. बगार तुमकां आपणे दिल्लो देव जशें भागेवोन तशें तुमी सर तुमचे सालीन भागेवोन जाया. देव भागेवंत देवाचो पूत सर सालींत सर सालींत. देखून भाव भयणीनो जेजूक मुखार दवरा न्ही कोणाक आनी कोणाक न्ही खंयच्या सांता सांतीने मुखार दवरचें नाका. पण मास्ती जशें तुमचो सर्गीचो बाप भाग्यवंत तशें तुमी सर तुमचे सालीन तुमचे सालींत भाग्यवंत जाया. भाग्यवंत जाय सर तुमचे सालींत भाग्यवंत जाय. आनी जेजू आपल्या सालींत भाग्यवंत वय की न्ही. हाचे पयलें सांगना जुवांचें पयलें पत्र अवसर 3 आनी 5 आनी 6 तो भाग्यवंत तो पवित्र तो नितळ तो निश्कळ तो निर्मळ तो निर्दोशी तो निष्कळंक तो आईबावीन खातावीन पातकावीन. ऐका पातकां कान उडोवचे खातीर क्रिस्त आयलो म्हूण तुमी जाणात ताचें तें कसलेंच पाताक ना. आज कितें जेजू मुखार दवरा म्हणजे ताचे शिवाय दुसरो कोणूच नाका तुका. वडले बाबा सांगलें न्ही एकच नांव सुटका दिवंक एकच नांव जैत दिवंक एकच नांव तुका गूण करूंक एकच नांव तुका सोडवून दिवंक एकच नांव तुका न्ही तुजी पिडा गूण करूंक एकच नांव तुका सुरक्षितारान तुज्या पयना राखून व्हरूंक एकच नांव. तुका आज हर एक घडी ताका आयकल्या मात मुखार दवरा. ताका नाही म्हळ्यार म्हज्या जेजू बर मेळना कोणी केदेन्स्या संवसार. म्हज्या जेजू बर मेळना कोणी केदेन्स्या संवसार. आसरो म्हजो हर काळारी देस्पोट्या जीवन. आसरो म्हजो हर काळारी दिसपोट्या जीवनान. म्हज्या जेजू बरी मेळना कोणी केदिन्स्या संवसारान. म्हज्या जेजू बरी मेळना कोणी केदिन्स्या संवसार. देखून आतां पाटी वचून वास पयलीं तें जुवांचे पयलें पत्र वचूं 5:5. जेजू देवाचो पूत म्हूण सत म्हणटा तो शिवाय हेर कोण संवसाराचेर जैत व्हरूंक सकत. आज भाव भयणीनो साबारांक तुका आनी म्हाका आमकां जैत व्हरूंक जायना साबार संगतींचेर. कित्याक हें गरजेचें. जेजूक देवाचो पूत म्हूण वळखून घे. जेजू मनीस जावन देवाचें सैम तो आपणावन कसो जियेलो म्हणलें तुज्या म्हणजे आमच्या दोळ्या मुखार दवरचें. आनी कोणाक न्ही आनी कोणाक मुखार दवरल्यार आमी जैत येवन जायना. तो एकलो मात जैत जोडटा खंय. देखून हांवें साहित्य सांगलें जैताची वाट जैताची वाट जेजू म्हज्या जैताची वाट जैताची वाट जैताची वाट जेजू म्हजी जैताची वाट. देवान देवसरा सांगलें म्हजें तान फळ. देवान देवसरा सांगलें म्हजें तान म्हाका जैत मेळ्ळें म्हाका जैत. खंयची वाट हांवें चल्ल्यार म्हाका जैत जेजू जावन आसा ती वाट. आज कसलोच दुबाव नासतना तुवें आनी हांवें आमच्या मतीन खंयचेय जेजूस देवाचो पूत म्हणटा देवाचें सैम ताचें आदल्या हप्त्यान तें शिकोवन दिलें हांवें. सैमान तो देव
देवाचें सारकें आनी स्वरूप ताजें तें संपूर्ण तरान कांयच उणें ना. इक्वल इक्वल इक्वल. जसो बाप तसो पूत जसो पवित्र आत्मा. हांव तूं किंचित कोणाची कितें आयकून तुमी वो बाबा वगडाय नाकात. त्या दाळ तूं कितें करताय संवसाराचेर जैत जोडताय. हो तो उदका आनी रक्त उदेशी आयलोलो जेजू क्रिस्त. तेगे वयर कितें म्हणलां जेजू विशयान रुजवात. आतां ती रुजवात जेजू देवाचो पूत म्हणून हांगा रुजवात आसा. जेजू विशयान ती रुजवात कितें आयका. हो तो उदका आनी रक्त उदेशी आयलोलो जेजू क्रिस्त. उदका उदेशी मात्र न्ही बगार उदका आनी रक्त उदेशी आयलोलो. आतां उदका वरवीं आनी रक्ता वरवीं म्हणून आतां उदक म्हळ्यार कितें हांगा उदका वरवीं वय मू पयलें आमी वाचता न्ही जुवांच्या वांजेलांत सॉरी मातेवाच्या वांजेलांत 3:16 आनी 17 जेजून कित्याक उदकाचो बाबतींत गजे आसलो. जेजू स्नान घेवन उदकांतलो वयर येतस आकाश उक्तो जालो आनी देवाचो पवित्र आत्मो एक पारव्या बरी येवन आपणाचेर रावलोलो ताणें देखलो. म्हळ्यार जुवां बाबतीसा लागीं जेजू उदकाचो स्नान घेता वय मू बेगिनी. आनी त्याच जेजू विशयांत जुवां परच्या शिकोवणेन ताणें सांगलां जुवांच्या वांजेलांत वचोन एक वळ 20 आनी 9 कितें म्हणटा जॉन्स गॉस्पेल चॅप्टर 1:29. दुसऱ्या दिसा आपणा सरशी येतले जेजूक पळोवन जुवावन म्हळें पळया देवाची शेळी संवसाराचे पाप करता ती. पळय जुवां सरशी पयलें उदकाचो स्नान घेवन येताना जेजूक पळय लागना ताणें. पूण कित्याक ताणें त्या दाळ सांगून ना तूं पळय देवाची शेळी संवसाराचें पाप काडटा ती म्हणून त्या दाळ म्हणूंक ना ताणें. हांगास मुखार तें आयको मेळटा वस्सू तो जुवांच्या पयल्या हातूंत जुवांचो वांजेला वचो एक आनी वळू मुखार ते वास तो कोण म्हूण हांव नेणा आसलो पूण ताका इस्रायलाक उगडापो करचे खातीर उदकान स्नान दिवंक हांव आयलां. वास मुखार. आनी उपरांत ती साक्ष दिवन तो म्हणालो पवित्र आत्मो पारव्याच्या रुपार सर्गेंतान देवलोलो आनी ताचे वयर रावलोलो हांवें देखलो. जेजू उदकाचो स्नान घेताना जुवां बाबतीसा जेजूची वळख जावन हांव तो कोण म्हणून हांव नेना आसलो. तो नेना आसलो पूण मागीर तो कितें म्हणटा जाचेर पवित्र आत्मो आयलोलो आनी रावलोलो देखतास. ते दाळ ताका वळख मेळ्ळी. देखून हांगा एक रुजवात आसा जेजू ताजे सशी येवन स्नान घेताना एक कितें म्हणटात रुजवात जेजूस देवाचो पूत म्हणून ती रुजवात आसा की ना गे. मॅथ्यू 3:17 कितें ती रुजवात ताका आयकाक मेळ्ळ्या की ना. ऐका आनी तेदवां आकाशांत एक ताळूय हे परी आयकलो हो म्हजो पूत म्हाका चड मोगा आसो. ही रुजवात केदाळा मेळ्ळी जुवां बाबतीस्ताक. जेजू ताजे सशी उदकाचें स्नान घेवन आयिल्ल्या वेळार ह्या उदकाचें स्नान घेतलेल्या नंतर हो म्हजो पूत हो म्हजो मोगाचो पूत हो म्हाका मानवाला देवाचो पूत म्हणून रुजवात. कित्याक जुवां बाबतीस रुजवात तो ताळो ताणें आयकला वय मू बेगिनी एक वय ती रुजवात तो दिता. मात्र न्ही आतां जेजून उदकाचो स्नान घेवचो अर्थ कितें ताणें घेजी गरज जाली. आत्तां आमी आयकलें ताचें न्ही पाताकच ना पूण पाताक काणू ती वळ परत्यान वास जुवांचें पयलें पत्र वचूं 3:5 पातकां काण उडोवचे खातीर क्रिस्त आयलो म्हूण तुमी जाणात. आतां जुवां बाबतीस कित्याक हें उदकाचो स्नान दितालो. मॅथ्यू चॅप्टर 3:11 ऐका. मॅथ्यू 3:11 जुवां बाबतीस कित्याक उदकाचो स्नान दितालो. देवा थंय तुमकां सपाटी परतणेचो गुर्त म्हूण हांव तुमकां उदकान स्नान दितां. वय म्हळ्यार स्वार्थ कितें पाताक सांडून देवा थंय पाटी परतल्ल्याचो गुर्त वय मू. हांगा जेजू कित्याक उदकाचो स्नान घेता. आत्तां आयकलें तुमी पातकां कान उडोवच्या खातीर जेजू कोणाची पातकां कान उडोवच्या खातीर. पातकां तावन सुडका देव संवसाराक आयलो पातकां तावन सुडका देव संवसाराक आयलो सर्गेचो तो दारवटो आमकां मुक्तो केल्लो सर्गेचो तो दारवटो आमकां मुक्तो केल्लो. हालेलुया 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 हालेलुया.
आता एक दाखलो तो उदकाचे स्नान घेताना वस्तू देवाचो पूत म्हणून जो बाबतीत ऐकता आणि एक साक्ष खंयची आणि रक्त उदेशी आयलोलो रक्ता उद्देश आयलेलो आता रक्ता उद्देश आयला ताणें रगत वरयला वय मू रगत वरण कुसार मेला वय की न्ही आता ती साक्ष खंय आसा ताणें रगत वरण सगळ्या मनशा कोळ्याच्या आदल्या शिकवण्यात आमी आयकलां इब्रू चॅप्टर 10 वर्स 11 सर कळाच्या सर्वांच्या सर पदकां खातीर एकच बलिदान भेटयलें कसलें बलिदान तें हर एक याजक दिसपडतें आपले मणियारपण चलयता आपल्या मणियारपण चलयता आणि परत्यान तिन्स बलिदान भेटयता तरी ह्या बलिदानाक पाप करचे सकतच ना कळ्ळें बलिदान तें पूण क्रिस्तान सर काळांच्या पदकां खातीर एकच बलिदान भेटयलें कळ्ळें बलिदान तें आणि तो आता कळ्ळें बलिदान तें रगात वारोन कुसार मरण सोड केली रगात वारोन कुसार मरण सोडवंताने केली आप्रासून पदकां बोगसून सुटका आमकां दिली आप्रासून पदकां बोगसून सुटका आमकां दिली जेजू क्रिस्तो मी देवाची ती शेळी संसाराचे पाप काडून आमकां सोडयलेली जेजू क्रिस्तो मी देवाची ती शेळी संसाराचे पाप काडून आमकां आता उदकाची साक्ष जाली रक्ताची साक्ष जाली मुखार आमी आयकता आत्म्याची साक्ष आसा ऐका पवित्रत्मोन्सु हाका रुजवात आता पवित्रत्म रुजवात आता पवित्रत्म कोणाचेर देवल्लो म्हाका ताची वळख नातली म्हणालो जुवान बाबतीस्त मागीर कितें म्हणालो तो जाचेर ती वळवास जॉन चॅप्टर कोण म्हण नेणा आसलो पूण जाचेर पवित्रत्म देवलोलो आनी रावलोलो तूं देखतलोय तसो पवित्रत्म्यान स्नान दिता तो कोणाचे पवित्रत्म देवलो आणखीन 4 रुपार देवलो फळे ताळोय एक साक्ष घेताना पवित्रत्म साक्ष मात्र न्ही ताचे बलिदानी एक तसो देवाचो पूत म्हणून साक्ष तेका भाव भयणीनो हांव तुका सांग कितें म्हणटात दुबावस आसून जेजूस देवाचो पूत म्हणून पातये येवन तुवें आनी हांवें कोणेंच ह्या संवसारांत दुबावचे न्ही देखून आज त्या वरवीं मात्र आमकां जैत म्हळ्यार जेजूस स्वामी म्हणून जेजूस देवाचो पूत म्हणून जेजूस सोडवणदार म्हणून जेजू एकलोच म्हणून देखून सवार फुडें आमच्या ह्या भावार्थान डायल्यूट जावन वचप कितें म्हणटात डायल्यूट म्हाका समजता तुमकां आपुट्ट दूद कशें आसता ह्या उदा बुरशिल्लें दूद कशें आसता आज भावार्थांत आमी दंडळोंक नजो देखून पाटी आतां वास पयल्या वाचपांत कित्याक पवित्रत्म म्हळ्यार सत पवित्रत्म म्हळ्यार सत सताच्या आत्म्या सत म्हाका शिक नितीच्या सुर्या उजवाडपाक सताच्या आत्म्या सत म्हाका शिक नितीच्या सुर्या आता पवित्रत्म म्हळ्यार सत न्ही जोस म्हणजे लावसो 16 वळ 13 कितें म्हणटा पवित्र आत्मा म्हळ्यार सत खंय हांगा म्हणटा देवाचे उतार कित्याक पवित्रत्म सत ऐका जॉन 16 वर्स 13 सताचो पवित्रत्म आयलेला कित्याक पवित्रत्म सत तो कोणाचो आत्मो सत म्हणल्यार बापाचो आत्मो न्ही फोट म्हणल्यार देवसाराचो आत्मो पळया न्ही बाप सत वय की न्ही जॉन 3:33 जॉन 3:33 कितें म्हणटा जो कोण ताची साक्ष स्वीकार करता तो देव सत्यवंत म्हणून रुजू करता देव सत्यवंत देखून आमी गायता सत्यवंत बळवंत नितीवंत देव तो सर्ग आनी संसाराचो एकच मात्र धन सत्यवंत बळवंत नितीवंत देव तो सर्ग आनी संसारा ह्या जुवांच्या वांजलांत 15 वर्स 26 जॉन 15 वर्स 26 कितें म्हणटा बापातून भायर सरता त्या सात्विक आत्म्याक तो आत्मा म्हळ्यार सत आनी बापा आतां भायर सरता त्या सात्विक सात्विक म्हळ्यार सात्विक म्हळ्यार सतान भरलेलो देखून तो पवित्रात्मा म्हळ्यार सत पवित्रात्मा तुका सताक वन पावयता देखून तो पवित्रात्मा तुमचेर आयलेल्या वेळार तो तुमकां तो संपूर्ण सत आनी संपूर्ण सत कोण बापूय संपूर्ण सत जेजूय संपूर्ण सत हांव सत म्हळा कोणें जॉन 14 वर्स 6
जेजून ताका जाप दिली, हांव सुवाट सत आनी जिवीत. आनी हांगा पवित्र आत्मा ही रुजवात दिता संपूर्ण सताक, म्हणजे जेजूक. जेजूच देवाचो पूत म्हणून दुबावना, किच्चित दुबावना असं म्हणूचो. देखून देवाचें उतर जावं पुरो आमी अशें वट्टा रे आमी एक करतना आमकां पुरो हें तें पुरो सरशीं बरशीं साबार संगती मतींत येतात. पूण निमाणे हांवें सांगलां न्ही इंदा पीठ कशें काडटात म्हणून. सगळो इंदूच मुखार दवरनाकात, ताजो बोंड मुखार दवरनाकात, दाडयल्लो तो पिठो मुखार दवरनाकात. या कितें म्हणटा गाळिल्ल्या उपरांत पळय वयर आसलें कितें म्हणटा काव म्हणटा ती मुखार दवरनाकात. हय ताजे उपरांत ही पीठ गेल्ल्या उपरांत तांदूळ मांडणी करूंक बरें पीठ हें करना, मागीर इल्लें मांडणी करतात जाणा तुमी. ती बऱ्या पिठाची न्ही कहल्याची, इल्लें पीठ आनी उरलें इल्लें मिक्स जावन आसता, देखून इल्लें तांबडी तांबडी आसता. पूण पीठ कशें आसता, धवें धवें आसता वय मू नितळ आसता वय की न्ही. तेका सगळ्या पवित्र पुस्तकां जावन आमी निमाणे पावाचे हांगासर ही रुजवात. जेजूस देवाचो पूत म्हणली रुजवात, जेजूस समी म्हणली रुजवात, जेजूस देव आमचे समी म्हणली रुजवात. वडले भावान सांगलें न्ही, जसो आदली तो आतां सदां, पयलीं तो देव आतां तो देव सदां काल तो बदलाना बदलाना, बदलावांची सावळी लेगून ना म्हणटा. आतां आज आयलें आमकां जेजू विशीं तशें कळ्ळें, आतां फाल्यां येतना जेजू विशीं आनी ना. आमकां आनीक कितें रुजवात, आनीक रुजवात म्हळ्यार आमच्या भावार्थाक आनीक आमकां कितें म्हणटात, देवाचें उतर आदार दिता, धैर्य दिता. मात आमकां आमचें कितें आमचो भावार्थ घट करता, तीर करता ह्या भावार्थांत. हांवें पयर एक साक्ष आयकली एका भावाची. तो पयलें तो अनभावार्थी आशिल्लो, क्रिस्तांव आशिल्लो, आनी 7 जाणां जावन तो जेजूक वळखतालो, जेजूक ताणें स्विकार केलें. मात्र न्ही जायतीं वर्सां तो पास्टर जावन जेजूक परगट करतालो. आनी परच्या परताने घर वापसी केल्या. म्हाका शॉक जालो. घर वापस म्हळ्यार समजता तुमकां, घर वापसी म्हळ्यार तो आतां कितलीं वर्सां जालें पळय जेजूस सोमी म्हणून स्विकार करून परगट केलें पळय, आतां नैंत म्हणून परगट करता. हांव एक तटक्क जालें पुटी. म्हळ्यार क्रिस्तांव आशिल्लो, 7 जाणां जाल्लो, 7 जाणां जावन जेजूक परगट करनासलो एक पास्टर जावन, आतां परतून ताज्या पयल्याच्या धर्माक गेलो. हें केदीं कसं तुजें तें म्हणजे तें आमचें तें जावंक न्हू. हांवें सांगलें सांपाल म्हणटा न्ही कोण म्हाका, पळय की न्ही रोमाकारां बरयल्लें पत्र वस्वर 8 आनी वळ 30 आनी 7 सांपाल म्हणटा न्ही कोण तो म्हाका, कितें तें म्हाका, खंयचें तें म्हाका. ऐका अशें आसता, कोण तो आमकां सारकें ऐका, कोण तो आमकां क्रिस्ताच्या मोगातावन, ह्या क्रिस्ताच्या मोगातावन, ह्या क्रिस्ताच्या एकवटातावन, ह्या क्रिस्ताच्या त्या भावार्थातावन वेगळें करतलो. कश्ट वा अडचणी, तुमकां कश्ट आयल्या रे, ह्या सततावन तुवें आनी हांवें वेगळें जावंक नजो. कश्ट गे, अडचण्यो गे, दगदवणी, ह्या दोगदोनी गे, खाणा जेवणासो वा खावना जेवना तुजी दुबळी काय गे, गरीबपण गे, वा नसनासो तत्वार, ह्या नसनासो तत्वार गे, कितें गे हें कोणाचें पेशान पळोवन तुवें आकाशे जालो. आपाय ह्या खंयचे येवच्यो आतां जेजूक वळखल्यार जेजू तुसोमी म्हळ्यार आपाय आसात, आपाय गे, वा तलवार, ह्या कोणाची बेश्टावणी गे, तलवार गे. वाच मुखार. पवित्र पुस्तकें बरोवन आसा, तुजे पसत दिसान दीस मरणाक आमकां तयार करता. देखून खंयचेच म्हाका जेजूच्या मोगातावन विंगड करूंक शकचें ना म्हणटा तो. हो भावार्थ कोण तो म्हाका जेजूच्या मोगातावन वेगळो करूंक शकतलो, सांग तूं म्हाका कोण तो तुका जेजूच्या मोगातावन वेगळो करूंक शकतलो, सांग तूं म्हाका कोण तो तुका जेजूच्या मोगातावन वेगळो करूंक शकतलो. ही रुजवात. आतां इतल्यो रुजवात ह्यो तुका आनी म्हाका आमकां जेजूच्या विशयान मेळटना. मुखार ऐका हेच्या पयल्या वाचपान रुजवात दिवंक 3 साक्षी आसा. 3 साक्षी आसात. पवित्रत्मो, उदाक आनी रगत. आमकां 3 साक्षी आमच्या मुखार आसात. पवित्रत्म्यान तो भरला, रगत व्हरोन तो आपुट्टो भाग्यवंत तो पवित्र ताजे थंय कळंक म्हणलें आई बाबीन ओयगिनी. हाजे पयल्यान सांगलां पेद्रूचें पयलें पत्र आवसवर 1:18 आनी 19 1 Peter chapter 1 and verse 18-19. कोणें तुका सोडयल्लें मालान न्ही, तुमच्या पुर्वजांतावन
देवून आयलेल्या व्यर्थ जीवनाच्या सालींतली तुमकां सोडयल्यान म्हूण तुमी जाणात. जाणात अशें सोडयल्लें रुपयान वा भांगारान वा नाश जातल्या मालान नाही. बगार आई बवीन आणि कतवीन शेळयेच्या म्हणजे क्रिस्ताच्या अमोलिक रक्तान. देवाची शेळी तो एकलोच तो. देखून हांगा रक्ताची साक्ष आसा, आत्म्याची साक्ष आसा. मात न्ही सगळ्या मनशा कोणाचे पाताक आपणाचेर घेवन सगळ्या मनशा खातीर पातकांतां सोडोवचे खातीर उदकाची साक्ष आसा. देखून आतां फाटीं आनी ह्या तेगांची रुजवात एकच. कितें ती एकच रुजवात? मनशांची रुजवात न्ही ती एकच रुजवात कितें? जेजू पोतो देवासो, जेजू क्रिस्त सर्गेसो, ओ जेजू पोतो देवासो, जेजू क्रिस्त सर्गेसो, सोमी आमा पात्यांसो, धनी आमा सर्वांसो, सोमी आमा पात्यांसो, धनी आमा. एकच रुजवात. मुखार आता मनशांची रुजवात आमी मानून घेता जाल्यार देवाची रुजवात ताचे प्रास वर्ती. देखून ही मनशांची रुजवात न्ही, देवाची रुजवात. वो म्हजो पूत, वो म्हजो मोग आसा पूत. कोणाची रुजवात? देवान आपल्या मनशा कडलो इतलो मोग केलो की ताणें आपल्या एकल्याच पुताक संवसारांत धाडलो. ताका सत मानतले असो कोणाची रुजवात ती? बापाचो प्रेरक आत्मा म्हजेर आसा म्हणून जेजू म्हणटा बेगिनी न्हय कोणाची रुजवात? ही मनशान दिल्ली रुजवात न्ही, देवान बापान दिल्ली रुजवात. देखीन भाव भयणीनो कितचित दुबाव तुका ह्या म्हाका आमकां आसूं जायत्यांक आसा संवसारी मनशां. कित्याक म्हळ्यार तांकां पवित्र पुस्तकाची जाणवाय ना, देवाच्या उतरा वरवीं तांकां सता मिसर गोट येदोळी कळीज जावनात. देखून मनशाची रुजवात आमी मानून घेता जाल्यार देवाची रुजवात ताचे प्रास वर्ती. आनी ही ती दोडी रुजवात. आनी देवाची रुजवात तुका आनी म्हाका आमकां दिता देवाचें उतार. होय की न्ही? आतां हांगा येयल्या तुका आनी म्हाका ह्यो रुजवात ह्यो जावन दी, सतां जावन दी, मिस्त्या जावन दी, गुट जावन दी, जायती जानवाय जावन दी, सर्गीच्या राजा विशयान जावन दी. कोणें आमकां कळीत केलां? खंयच्या कोणें बरयल्या बुकांनी गी? कोणें? देवाच्या? देखून जिवे दिलाय जेजू जिवे दिलाय, उदारपणान तुवें जिवे दिलाय, जिवे दिलाय जेजू जिवे दिलाय, उदारपणान तुवें. उतरान तुझ्या म्हाका जिवी दिलाय, जेजू आत्म्यान तुझ्या म्हाका पवित्र केलाय. उतरान तुझ्या म्हाका जिवी दिलाय, जेजू आत्म्यान तुझ्या म्हाका पवित्र केलाय. जिवी दिलाय जेजू जिवी दिलाय, उदारपणान तुवें. देखून आज तुका आनी म्हाका आमकां जिवीत लाभलां. ह्या उतरा वरवीं सता हे मिस्तर एक गोश्ट तुका आनी म्हाका कळीत जाल्यात. देखून आनी ही ती दोडी रुजवात आपल्या पुता विशीं देवानंद दिल्ली. देखून देवस हाज्या पयलें सांगला न्ही गी हो म्हजो पूत, हो म्हजो पूत, हो म्हजो. कितले कडेन सांगता वय मू बाप्तीन घेतना देवान म्हळें वय गी ताबर दोंगरारी सांगलें वय गी न्ही. आनी म्हज्या पुताक हांवें धाडलेल्या कोण सत मानता तो म्हाका सत मानता. कितले कडेन आसा बापाची रुजवात आपल्या पुता विशयांत. देखून ती खरी रुजवात. जो कोण देवाच्या पुताक सत म्हणटा ताच्या अंतस्करणांत रुजवात आसा. देखून तुवें जेजूक स्विकार केलाय तर जेजू स्वामी म्हणून तुवें स्विकार केलाय तर तुज्या अंतस्करणांतच. तुज्या अंतस्करणां म्हळ्यार तुका धैर्य दिता कोण? वडोली शिकोवन भावान सांगलें न्ही कोण आसा तुजें सवय? तुजें अंतस्करण तुका सांगता कोणाचें आजारपण तुजें थंय. केदाळा तूं संपूर्ण तरान ताका समर्पीत जाला येतात. तुजी कूड, तुजो जीव, तुजो आत्मो संपूर्ण तराने कशें जेजूक रुजवात दिता ताज्या पवित्रपणा विशयांत, भाग्यवंतपणा विशयांत, पत्काविने तो जियेल्ल्या विशयांत, सगळ्या मनशा कुळा खातीर ताणें रगत वारयल्ल्या विशयांत. देखून ही अंतस्करणांत केदाळा तुका भोगता. माते वसो वंजेला वसो 5:8 कितें म्हणटा? जेदाळाक जेदना तूं आनी हांव आमी कुडींत जिवांत आनी आत्म्यान नितळ निश्कळ निर्मळ पवित्र भाग्यवंत जावन आसा तेद नायका. नितळ मनाची कितली नितळ मनाची कितली भागी. देव तांकां पळोवंक मेळटलो. खंयसर दोंगरार गी नितळ मनाची कितली भागी. देव तांकां खंयसर तांचे थंयच तांचे भितरच. कोणगी म्हजे भितर काम करता म्हजे खातीर
म्हजें जिवीत नवें जालां. कोण गे म्हजे भितर काम करता म्हजे खातीर, म्हजें जिवीत नवें जालां. कोण तो भितर आसा, जेजू भितर आसा. कोण तो भितर आसा, जेजू भितर आसा. जेजू म्हजे भितर काम करता म्हजे खातीर, म्हजें जिवीत नवें जालां. म्हजे भितर काम करता म्हजे खातीर, म्हजें जिवीत नवें जालां. तुजे भितर तुजें अंतस्करण सांगता. आमी एकसरपण बघाना, एकसरपण बघाना. आसा हांव भियोंसो ना, एकसरपण बघाना. निराश केदीन जावंसो ना, म्हजे सोवें जेजू आसा. जेजू म्हजे सांगाता सदांच आसा. जेजू म्हज्या गरजान म्हाका पावता. जेजू म्हजे सांगाता सदांच आसा. जेजू म्हज्या गरजान. आतां हांवें हांगात हांव तरी हांव तुमकां सांगच्यांत गे, या तुमी तुमच्या अंतस्करणांत काळजांत बोगच्यांत तूं सत आसा. तुवें हर एकल्यानी ते हजारपण वडले भावाने सांगलें न्ही गे, कशें वारें तुज्या मुखल्यान फाटल्यान उजव्या दाव्या वयर पोंदा भितर भायर. ताणें तुमकां श्वास दिला, ताजेर तुमचो विश्वास दवरा म्हणून. ते जाल्यार तुजें अंतस्करण साक्ष दिता. कोणें सांगलें म्हणून न्ही, कोणें सांगलें म्हणून न्ही. तोमासा केदाळा बघलें तें कोणें सांगलें की आमी जेजूक पळयला म्हणटाना ताका. ताणें कितें म्हळें, जुवांस वंजेला वसो 20 आनी वळ उपरांत तोमासाक ताणें सांगलें. खंयची वळ ती? 27. 27 आतां 29 आयक. उपरांत तोमासाक ताणें सांगलें, तुजें बोट हांगा हाड, तुजें बोट हांगा हाड, म्हजे हात पळय, म्हजे हात पळय, तुजो हात मुखार हाड, तुजो हात मुखार हाड, म्हज्या कडवळान घाल, म्हज्या कडवळान घाल. बेविश्वासी जायनाका, बेविश्वासी जायनाका, बगर सतमान. सतमान. तवळ तोमासान म्हळें, पळया पळया पळया, कोणें सांगलें न्ही कोण तो सतमानिना. तोमासान म्हळें, म्हज्या सुमिया, म्हज्या देवा. तें जाळा. ताजे उपरांत ताका दुबाव आसलें. सांगा, जेजूक पळयल्ल्या उपरांत आपणाचें बोट घालूंक सोडूना आनी घाल म्हणल्या उपरांत ताका गेलो. ते जाळा ताका ताजो भावार्थ, म्हज्या सोम्या, म्हज्या देवा. आज ही साक्ष तुज्या अंतस्करणाची, आनी ही साक्ष तुका खच्चीच जाल्यार, खात्री आसा जाल्यार तूं त्या साक्षेक जेजूस म्हजो सोमी म्हणून. देखून आमी गायले न्ही, जेजू म्हजो सोमी, जेजू म्हजो, जेजू म्हजो सोमी, जेजू म्हजो. जीव दिल्लो, श्वास दिल्लो म्हाका ताचो, शिस केल्लो एकलोस म्हजो सोमी, एकलोस म्हजो. तेन्ना तूं कितलो हाळू जाता पळया. ना ओत्ताड, ना भर, ना कोणाचो फोर्स, ना कोणाचो बलात्कार, ना कोणी सांगलें. तुज्या जेजू कणग्यान तूं आसाय, जेजू एकवटान तूं आसाय, जेच्या मोगान तूं आसाय. हाळू जाता त्या जाळा. पूण ताका जोडच्या खातीर भाव भयणीनो आज कितें जायजें हांवें तुवें ताणें तुजें तें म्हजें तें आमचें तें बिडार करचे खातीर आमी संपूर्ण तरान नितळ जायचे. जो कोण देवाच्या पुताक सत म्हणटा ताच्या अंतस्करणांत तो रुजवात आसा. जो कोण देवाक सत मनिना तो आपल्या पुता विशयान देवान दिल्ली रुजवात पातयेवंक इन्कार करता. जायते आसात आमच्या इगर्जेमध्ये व्हडली सोडे आसात. एकलोच देव न्ही, सगळो सकट देव म्हणून. खाली एक व्हिडिओ पळोवन आसलो, जेजूजो देव न्ही, जेजू लेबनानी म्हणून. इगर्ज मातेचो वडील सांगता, पूण देवाचो उतर तो खंयच्या कुळी असो, दाविदाच्या कुळी असो, दाविदाची खंयची कुळी. आमी वाचता मिकाच्या अवस्वर 5 आनी वळी एक कितें म्हणटा. मिका चॅप्टर 5:1. पूण तूं बेथलेहेम एफ्राता, एफ्राता जुदाच्या कुळयेमध्ये तूं भोवला. बेथलेहेम खंय आसा? जुदा कुळी.
जुदेयाच्या त्या शहरांत या आमी वचता न्ही उगडापण 5:5 उगडापणच्या बुकांत वचो 5 आनी 5 ताका एक नांव दिलां कितें म्हणून तवळ मलगडे मदल्या एकल्यान मुजे लगे म्हळें रडा नाका पळे दाविदाच्या पाळा जुदाच्या कुळयेंतल्या शिवान जैतवेलां ती जुदाची कुळी कोण जुदाच्या कुळयेंतले शिव कोण आनी आतां ही गजाल व्हडले तास देखून तूं व्हडले चर्चा जावन आसात देखून आज तो व्हडेल म्हणून तूं आयकता की या देवाचे उतार सत म्हणून तूं मानून घेता म्हणलें देखून ही रुजवात अशी रुजवात तुका म्हाका खात्री म्हाका ही देवाच्या उतरां वरी ही सतां हें मिस्तरे गोट म्हाका उडप जाल्यार कोणाचें खंयचें हांव सत मानूंक वचना आनी जेजूस देवाचो पूत म्हूण सत मानता तर तुका कितें आसा जैत आसा जिवीत आसा मुखार आयका कितें आसा आपल्या पुता विशयान देवान दिल्ली रुजवात पातयेवंक इन्कार करता आनी देवाक फडकिरो करता देखून देवाक फटकिरो करता म्हळ्यार देवाचो ताका विश्वास ना ताका भावार्थी ना भरोसो ना पातयेनी ना देखून देवाची परिक्षा करच्या खातीर आसाय तर म्हणजे बिडा गुण कर आसाय तर म्हाका लॉटरी दी आसाय तर म्हाका घर दी आसाय तर न्ही तो जेजूस देवाचो पूत म्हूण कळलेलो आपण कोणूच देवाची परिक्षा करूंक वचना आतां जेजूची खरी वळख जाल्ल्या फाटल्या जायत्या 30 वर्सांनी एक पटी हांवें देवाची परिक्षा केल्ली ना करूंक वचना करची गरज ना कित्याक ताका वळखल्या वरी ताका वळखोवया ताका जाणा जावया मोगताचो करुया ताका मान करया ताका नामान करया महिमा ताची ताका वळखोवया ताका जाणा जावया मोगताचो करुया ताका मान करया ताका नामान करया महिमा ताची देखून आज ताका खरेंच वळखलाय तर परिक्षा करची गरज ना तुका साथ जाल्यार म्हणची गरज ना ताका साथ दे तूं आसाय जाल्यार म्हणची गरज ना तूं आसा तूं आयकता गी म्हणी साची गरज ना तूं आयकता पूण कोण पळय हें देवाचो पूत म्हणून स्विकार करून इन्कार करता तो देवाक फटकिरो करता देवाची फटकिरो करता मात आनी देवाची परिक्षा करता देवाक सत मानिना देखून तो देवातून पयस वेता पूण मुखली वळ सांगता जेजूस आयका हिस्स ती रुजवात देवान आमकां सस्नीक जिवीत दिलां हें जिवीत ताच्या पुतांतय आसा ही रुजवात तुका जिवीत कोणांतय आसा आज तुका आनी म्हाका आमकां जिवीत कोणांतय मेळ्ळा हांवें जायना जीव बापान दिला जीव कोणान दिला पूण जिवीत जेजू आयला जिवीत जेजू आयला जेजू आयला आमकां सोडखा देव जेजू आयला जिवीत जा जेजू आयला उजवाड जा जेजू आयला आमकां देखून आज जीव सगळ्यांत आसा संवसारांत कितलो मनीस आसा खंयच्या धर्माचो खंयच्या कास्ताचो जातीचो कुळयेचो ग्रेस त्या दुबळो कोणी तो आसा सगळ्यांत जीव आसा पूण जिवीत आसा कित्याक ना जिवीत दिता कोण व्हडल्यान हांवें सांगलें जिवीत दिलाय जेजू जिवीत दिलाय उदारपणान तुवें दिलाय जिवीत दिलाय जेजू जिवीत दिलाय उदार देखून जेजून म्हळां न्ही हांव आयलां जिवीत दिवंक जॉन 10:10 बरोवन बरोवन अमतोच्या मापान तें दिवंक देखून देवाच्या पुतांतय जिवीत आसा ऐका हांव आयलां तांकां जिवीत मेळो हांव आयलां तांकां जिवीत मेळो म्हणून भरून ओमतोच्या मापान भरून ओमतोच्या मापान तें मेळो म्हूण वय पाताक बसून ताणें आमकां जिवीत दिलां न्ही गे रगत व्हरून ताणें आमकां जिवीत दिलां ना शांती समाधान दिवन ताणें आमकां जिवीत दिलां ना संवसारांत मेळना म्हटलो मोग ताणें आमकां दिवन जिवीत दिलां ना सांगा कोणीय सांडले रे आमकां सांडी नासतना सांगत दिला ताणें जिवीत दिलां ना कितलेंय उडास करियत कितलोय उडास करियत संवसारांत मेळनातली शांती ताचे ते संवसारांत मेळनातलो मोग ताचे ते संवसारांत खंयसर मेळना ती बुसवण ताचे ते वय संवसारांत मेळनातले ते पातकाच्या बॉक्सांनी ताचे ते संवसारांत मेळनातलो तो उजवाड ताचे ते संवसारांत मेळनातली ती जन्मय ताचे ते संवसारांत खंयसरी वचून तुका जोडूंक जायनातल्यान तें पवित्रपण भगवंतपण ताचे ते
लेख कितें मीत मिरना कितें म्हणटात अगणित उडवलें म्हळें न्ही भावान अगणित ताजें कृत्य देखून आज सैत्यांक हें जिवीत राखोन आसा आपूण ताका जोडूंक नाका देखून तो आज पळया ह्या दिसांनी पळया न्ही आनी आतां ह्या दिसांनी सुरू जाता नव्यानं सुरू जाल्यांत आतां फेस्तां सुरू जातात हारी हारीन लोक येता एका भावान म्हाका व्हिडियो धाडला आनी पुरो दाखयला थंय जेवणचें दाखयलें ना तांणी बिझनस जाला म्हणून लोकांक आकर्शीत करचे खातीर सदांय व्हड व्हड जेवणां दितेले आसात ग्रेस्त मनीस जेवणां स्पॉन्सर करतले पूण हें जेवण दितले नात ही सदां हे मिस्तर उगडाप करतले नात जेजू थंय खाली एका दिसाच्या पेस्ताचें जिवीत न्हय जेजू थंय सदां काळ ससनाचें जिवीत म्हणून दाखोवन दिवचें नात देखून जुवांच्या वांजेलांत वचवर 7 आनी 30 आनी 7 आनी 30 आनी 8 जेजूच म्हणटा न्ही परबेच्या निमाण्या दिसा ऐका परबेच्या निमाण्या आनी चड दाबाजेच्या दिसा जेजू उबो रावून व्हडल्या ताळ्यान म्हणालो कोणी ताणेला जाल्यार तो मुजे सरशी येऊ आनी पळय संवसारांत कितलो लोक खाता पियेता भासा मारता कितलीं कार्यां आसात पूण तांची बूक थांबता गी तान भागता गी शांती आसा गी समाधान आसा गी आदले दिसा गेल्ले ते दुसऱ्या दिसा सकाळीं भरता पुरो कुरू जातात उडय सांगलें न्ही न्हीद नासतना दुसऱ्या दिसा तांच्या दोळ्यांत न्हिदेची झेम आसता झडे आसता कुरू जातात तोंडार परजळना थंय राती जावं पुरो लायटान परजळटली मेकअप घालून परजळटली म्हळ्यार बरें बरें जिगी बिगी घालून बसून परजळटली दुसऱ्या दिसा पूण आदल्या आपत्यान सांगलें उठ परजळीत जा कोणा थंय कोण तुका परजळीत करता कोण तुका सोबीत करता आत्मीक सबाय ताजेच आज कितें वाचलें वाच परबेच्या निमाण्या दिसा आनी चड दाबाजेच्या दिसा जेजू उबो रावून व्हडल्या ताळ्यान म्हणालो कोणी ताणेला जाल्यार तो मुजे सरशी येवं आनी पियेवं पळय न्ही कोणी परबे दिसा आपोनी दितात वळख नासल्यांक दितात कित्याक आयला म्हण विचारना तूं ये सायबा जेव सायबा वच म्हणून न्ही मात न्ही कोणी आयल्यार दितात खंय गी पोर एक कार्य जालें वय हांगात आमच्या मुलकीक खंय मागीर चोड्यान म्हाका सांगलो हजारांचो लोक खंय राती आसलें हजारांचो लोक खंय कित्याक म्हळ्यार ओपन बार आसलें खंय तेदा वळख नातल्ले पळय बोंतोनी पळय हाच्या गाडयांच्या बोंतोनी बरो बसून आसले धर्माक मेळटना कोणाक नाका आपोवणे नासतना येतात आज भाव भयणीन आज आमी कितल्या जाणांक तांकां आडवाटेक व्हेला हे राती हे ओपन बार म्हणून आयिल्ल्या गेल्या कोणाकी नाका म्हणूंक जायना आपयनातले येतात जायते येतात कित्याक येतात तुका मेळूंक येनात विश करूंक येना तुका पळोवंक येनात कित्याक येतात गोटूंक आनी बोकावंक आनी जेजू कितलो सत उलयता पळया कोणी बूक केला तर ताणेला जाल्यार कुडीची बूक न्ही कुडीची बूक न्ही मोगाची बूक शांतीची बूक समाधानाची बूक एकवटाची बूक ही कोण थांबयता बूक मोजी तांबोय तान मोजी बाग बूक मोजी तांबोय तान मोजी बाग तुझ्या त्या मोगान म्हाका तूं वागय तुझ्या त्या मोगान म्हाका तूं वागय जशें नितळ उदका जरी एक मेरू आशेतात तशें तुझ्या मोगाक सोम्या हांव लालेता जशें नितळ उदका जरी एक मेरू आशेतात तशें तुझ्या मोगाक सोम्या हांव लालेत जेजूस दाखोवन दिता कसली बूक तो थांबयता म्हणून मुखार ऐका पवित्र पुस्तक अशें म्हणटा जो कोण म्हाका सत म्हणटा ताका सत म्हणटा वडोली कोण बापान धाडलेले आपल्या पुता सत मानता ताचे ते जिवीत आसा म्हणून हांगा जेजू सांगता ताका सत मानतल्या ताच्या काळजांत तावन वळत्या उदकाच्यो झरी उमाळटल्यो वळचें उदक खाली शुक्राराचे मात्र न्ही शनिवाराचे मात्र न्ही हप्तोभर वाळोवंत आसता वर्सभर वाळोवंत आसता जिनीभर वाळोवंत आसता आनी सांगला न्ही जिविताची जर बिगजेचेर बंद जाल्या वय मू वालची बंद जाल्या तुजे थंय वालची बंद जाल्या म्हण सर साबार जाण म्हणचे आसा फादर बिगजेचेर येना गी येनातल्या वणी तुजे थंय येता गी पळय आतां थंय कार्य येतालें वय मू निजायक वाळाजे खंय तर
सर्गीतावून येता जिविताची झर सर्वांक दिता जेजो जिविताची झर सर्गीतावून येता जिविताची झर सर्वांक दिता जेजो जिविताची झर जिविताची झर जिविताची झर देता जिविताची आपणाक सतमंतल्याच्या काळजांतावन वळत्या उदकाच्यो झरी वालच्या उदकाच्यो झरी उमाळतल्यो. देखो न्हू आमकां असं विचारया ही झर तुजे थंय उमाळटा गी तुका विचार. एका घडये खंय मागण्या गेल्या वेळार मातिल्ले म्हाका आळू जाता घरा आयल्या उपरांत परतून जड जड जाता. तुजे ती उमाळून तासा जाल्यार केन्नाय सकाळीं दनपारां सांजेर केन्नाय ती वळून तासाची न्ही काले हांगा देवाचे उतर आयकतना मात देखून ही जिविताची झर बापा सत म्हणटल्याच्या कितें वाचलें तें पयलें वाचपांत मागीर 22वी वळ कितें हिस्स ती रुजवात देवान आमकां सस्नीक जिवीत दिलां. हें जिवीत ताच्या पुता थंय आसा. हें जिवीत हें सस्नीक जिवीत. हाचे पयलीं हांवें सांगलां जुवांच्या पयल्या पत्रां वचून 1:1-4 आमी साक्ष दिता ह्या सस्नीक जिविता विशयान म्हणटा जुवांव जेजूची ऐका जिविताच्या शब्दा विशयान तो उलयतना आमी आतां जिविताच्या शब्दा विशयान उलयता. जिविताचो शब्द हें जिवीत ताच्या उतरांत आसा शब्दांत आसा ताजे उतार स्विकार केल्ल्यांत आसा पाळल्यांत आसा सत मानल्यांत आसा. उलयता हांव तो आरंभतावन आसलो तो आमी आयकला आमच्या सुदोळ्यांनी तो देखला वय आमी तो पळेवन आमच्या हातांनी आपडला. जिवीत प्रत्यक्ष जाल्लें तें आमी देखलें. पयलें बापा सवें आसलें आनी उपरांत आमकां प्रत्यक्ष जाल्लें. कोणा तें प्रत्यक्ष जालां तें जें जिवीत संपूर्ण जिवीत बापा तें आसलें कोणा तें प्रत्यक्ष जालां आमकां तें प्रत्यक्ष जाल्लें म्हणजे जेजू तें तेंच ससनाचें जिवीत. आतां खाली संवसारांत आसतना न्ही तें जिवीत जेजून तुका म्हाका आमकां दिवचें जिवीत संवसारांत आसता पर्यंत मात्र न्ही तेंच तें ससनाचें जिवीत आमी साक्ष दिवन तुमकां परगडटा. देखून ही धादोसकाय हो संतोष तुजे तें आसा गे सर. हांवें जिवीत जोडलां संवसारांत न्ही हांवें जिवीत जोडलां खंयचें ससनाचें जिवीत. ही कितें म्हणटा हो संतोष तुका आसला मात्र हांवें जेजू तें संवसारांत मात न्ही शांती जोडल्या. हांव वडोले सांगलें न्ही गे कोली शांती न्ही कोली न्हीद एक कुडीची न्हीद सांगली मागीर आनी एक मरणाची न्हीद. पूण जेजू तें आमकां ती ओके ती न्हीद हाका कुडीक न्ही गे कूड न्हिदल्यार हें मन न्हिदताय काळीज न्हिदताय सांगा आत्मो न्हिदताय ना न्ही. पूण जेजू तें आमकां न्हीद गी आमकां ससण्याचें कितें म्हणटात विशय म्हळ्यार जिवीत वय मू तें हांगास आमी जोडलां तर हांवें केदाळ म्हणचे हांगा कोणाक शांती ना मेल्ल्या उपरांत शांती आसची ना. लिव्ह इन पीस डाय इन पीस फॉर एवर यू शॅल लिव्ह इन पीस म्हणालें वय मू तूं हांगा शांतींत आसाय मरतना तूं शांतींत मरताय या तुज्या कुडींतून भायर येताय आनी तितू शांती घेवन हांव सो शांती म्हणल्यार सोम्या सोय एक वाडटाय ससण्याच्या त्या विशयावांत. आतां विशय कोणाक शांती आसल्यार मात विशय वय मू ना जाल्यार शांती नासलेल्या विशय आसा. वडोले भावान सांगलें शांती नासलेल्या न्हीद आसाय सैर भर जाल्यांक न्हीद आसाय सगळी रात न्हिदूंक सोडटाय ना. जेन्ना तुजें मन शांत जेन्ना तुजें काळीज शांत जेन्ना तुजी म्हणटा कूड त्या वेळार न्हिदेंत बरी न्हीद दावीद राया बरी हांव आड पडटा आनी न्हिदता आनी उठता आनी सरस परस म्हाका सांबाळटा म्हणून. देखून हें जिवीत जेजू तें वाचती 12वी वळ. ज्या मनशा सवें पूत जियेता ताचे सवें जिवीती आसा. देखून हें प्रत्यक्ष जायचें. आतां एकल्या पळयतना हाजे थंय जिवीत आसा हाजे थंय जिवीत आसा म्हणटा तुज्या म्हज्या आमच्या मतीन कितें हाचे थंय पूत जियेता हाचे थंय पवित्रात्मा जियेता हाचे थंय देवस्सू बाप पूत आनी पवित्रात्मा त्रिएक देवन जियेता. हें पळोवंक म्हळायचें. कोण भाग्यवंतपणांत कोण पवित्रपणांत कोण देवाक मानवून चलता तांचें हें दिसता तांची कुडी हाळू तांचो जिवी हाळू मात तांचो आत्मय
हळू आणि जिवीत जिवीत जीवनी जिवीत म्हळ्यार कितें कितें सकट आठापण आसा जिवितांत शांती समाधान संतोष मोग मैपास सादेपण बळेपण कालतेपण मनशापण भक्तीपण देवासपण चोरताचें बरेंपण दयाळाय मोवाळाय सोंसणीकाय मोग मैपास होय की न्ही हे सकट तुजें थंय केदाळ येता तूं तुजी कूड निश्कळ दवरलेल्या वेळार तुजो जीव तुवें सांबाळल्या वेळार पवित्र आत्मा तुजें येवन पिडार केल्ल्या वेळार वय की न्ही आतां हें सकट तुजें तें हाण घालता कोण गॅलेशियन्स चॅप्टर 5 वर्स 22 पवित्र आत्मा तुजें तें आयल्यार मात पवित्र आत्मा हें सगळें तुजे भितर येवन रावता नाजाल्यार रावना ऐका गॅलेशियन्स 5 वर्स 22 पूण आत्म्याचें फळ हें ही सकट जिवीत प्रत्यक्ष जाल्लें दिसाचें जाल्यार आत्म्याची फळां तुजें तें म्हणजे तें आमचें तें हय हाज्या पयलीं सांगलां जीव दिवन सोप्राराक आत्म्यान मनशाची कूड खंयच्या कशें उपकारना आतां तुजें तें जिवीत उपजालां म्हणल्यार अर्थ कितें तो पवित्र आत्मा तुजें थंय येवन काम करता बिडार करता म्हणल्याचें सुचन कितें आतां एक मोग तुजें संतोष तुजें थंय समाधान तुजें थंय सोंसणीकाय तुजें थंय दयाळाय तुजें थंय बरेंपण तुजें विश्वासीपण बळेपण स्वदमन हें सकट असले संगतींक नियमशास्त्र लागू जायना ना तूं नियमाचेर तुजें जिवीत बांदून हाडिनाय तूं तुजें जिवीत नियमाचेर बांदून हाडिना जांकां पवित्र आत्मा सोलोन व्हरता ती नियमाचेर ना गॅलेशियन्स 5:18 गलातियर बरयल्ल्या पत्रांत 3 वसरांत 18 वेळ पूण तुमकां आत्मो चलयता जाल्यार तुमी नियमशास्त्र कालनात आतां आत्मो तुजें थंय येवन बिडार करचें जाल्यार कूड पथकान भरल्या आत्मो येवन रावताय या तुजो जीव हंकारी सैताना बरी गर्वी जाल्यार हंकारी जाल्यार आत्मो तुजें थंय बिडार करताय खंडीत करना देखून पयलीं आमची कूड नितळ निस्कळ निर्मळ दवरी जाय देखून आमच्या कुडीक कसलो कोड लागला गेम आयकतल्या पिडांनी कोडाची पिडा न्ही पूण कुडीच्या विश्वासो कोड कितें म्हणल्यार मागीर आयकया आनी ताच्या पयलीं मुखार वास 12 आनी 13 वेळ ज्या मनशा सवय पूत जियेता ताचे सवय जिवीत आसा जाचे सवय पूत जियेना ताचे सवय जिवीत ना खंडीत ना ते कोणी जिवीत जोडलां तर तें जेजू तावन मात्र तें येता आनी तें तुका जिवीत लाभलां तर तेंच तें ससनाचें जिवीत आतां हांवें जोडलां सदां काळ तें जिवीत तुजें थंय दिसोन येता उठोन दिसोन येता एक दीस दिसलें एक दीस लिपलें तशें न्ही परचें नकेत्रां बरी तें केन्नाय तें जिवीत दिसोन येता आनी 13 वेळ देवाच्या पुताचेर तुमी विश्वास दवरला ससनाचें जिवीत तुमचें तें आसा म्हूण तुमकां खात्री जावचे खातीर हें हांव बरयतां आतां देवाच्या पुताचेर जेजूचेर कोणाक विश्वास आसा भावार्थ आसा भरोसो फातीन विश्वास आसा आनी संपूर्ण तुजें जिवीत ताजेर तुवें मांडून हाडलें बांदून हाडलें हाज्या पयलीं सांगलां न्ही तुमच्या जिणेची पाळां ताजेर तें रोमल्यांत वय तर ताजे सवय न्ही कितें वाचलें तें 13 वेळ देवाच्या पुताचेर तुमी विश्वास दवरला ससनाचें जिवीत तुमचें तें आसा म्हूण ससनाचें जिवीत काल एक क्षणीक न्ही देखून हांवें जायते पिट्यांक सांगलां ह्या एका जाग्यार आमी रिती सोलोवन व्हरता तुमच्या त्या दिसाच्या त्या हप्त्याच्या त्या म्हयन्याच्या त्या वर्साच्या बऱ्यापणा खातीर न्ही सासणीक सदां काळ तो मोग ती शांती तें समाधान तो संतोष मात ती दया माया मात्र न्ही तो भावार्थ भरोसो फातीन विश्वास तें सकड ससनाक एका घडयेक न्ही हांगा हांवें शिकोवन दिलें मागीर सकल्या येतना हांव जस्ट संवसारा चिंतल्या जायना हेंच म्हाका चलयता हेंच चिंता म्हाका चलयता न्ही म्हाका न्ही हें आमकां न्ही ती काळोखांत आसात न्ही आदले फावटी हांवें सांगलें न्ही आयजाय 60 वर्स 2 कितें म्हणटा संवसारार काळोख विस्तारला म्हणटा देवाचें उतर ऐका आयजाय 60 वर्स 2 पळय पृथ्वीर अंधकार विस्तारला अंधकार संवसारांत अंधकार पळया न्ही आतां काल 9 वर्स सुरू जावन कितले आज 10 दीस जाले वय मू कितलो अंधकार तुमी आयकलें कालच्या न्यूजांत लॉस एंजलिसांत कितें जालां सगळें हॉलिवूड सगळें कितें तें टाउनशीप सगळें उलपोन गोबर जावन धर्नीसमा जाला पळया न्ही ग्रेस्तांची ग्रेस्काय वडवीकाय नांव हें पळय सेलेब्रिटी खंय आसा एका घडये टिबेटान कितें जालें परच्या पर भुंयकांपणी जावन वय मू केदाळ कितें जाता म्हणून सांगूंक जायना काळोखांत आसा सगळ्या संवसारार कितें पृथ्वीर अंधकार विस्तारला
आनी राष्ट्रांचेर काळोख आनी जायत्या राष्ट्रांचेर काळोख पळय. आनी ह्या वर्सा आनीक चड झुजां सुरू जातात की मात्र न्ही ह्या वर्सा इतलो लोक मरता की ताका सांगूंक जायना म्हणटात. फोन मुखली वर सांगता तुजेर आनी म्हजेर तरी तुजेर सर्वेस्पर वयर सरता. संवसारी मनशां कांतात आसात. आतां कळ्ळें आयलां HMP काले MP काले HMPV भायरस आयलां. ते चिनांत ना बेंगलोरांत आयलां खंय महाराष्ट्रांत आयलां खंय म्हणटात. पूण तुज्या उजव्याक 1000 जण मरण पडटेत 10,000 तरी तुजे सरशी कोणा सरशी तुजे सरशी म्हळ्यार कोणे जेजूक स्विकार केला सोमी म्हणून कोणे जेजू तें जिवीत जोडलां ताचे सई ताचे सरशी येवचें ना. कसलेंच वायट तुका दोसचें ना. खंयचे मारे कारपिळा म्हजी बसवणी न्ही सरस्वतीची बसवणी. देखून हें ससण्याचें जिवीत. कोरोना येवं दी आतां कोणी आतां येयल्लें कोणी तें नोरोना येवं दी आनी काले वेरोना येवं दी आनी सुजान्ना येवं दी कोणी येवं दी कांय फरक कोणा घट्ट धरून रावल्या कोणाच्या भावार्थ बरोवपाचो विश्वास दवन आमी रावल्या हें गरजेचें. पूण ताच्या पयलें आयच्या शुभ वर्तमानांत आमकां विचारया कसलो कोड आमकां लागी म्हणलें आमी पळोवन घेवया. लुका एवंजेला वचवर 5 आनी वळू 12-16 कितें करता. जेजू एक कोडकाराक नितळ करता. आतां कोडकाराक मुखार दोना देखून ह्या काळार कोडकार कोणी दिसनात. कुडीचो कोड लागली आमकां दिसनात पूण आत्मीक कोड लागली लेखमीत नातलेली आसात. हांगा कुडीच्या कोडा विशयांत आमी नियाळ करचो नाका. तुज्या म्हणजे आमच्या कुडीच्या विश्वांक लागलो कोड भायर आनी भितर दोनी. तर तुकाय कळीत आसा देवाकी कळीत आसा. तुज्या दोळ्यांचो कोड दिश्टीचो कोड आमच्या दोळ्यांक लागलो कोड कोण काडटा. आमच्या दोळ्यांची दिश्ट सारकी जायची जाल्यार कोण सारकी करता. तुजें तें असलें तें नश्टेपण या कुश्टेपण काडचें कोणें. वडोली भावान तो हें केलो उल्लेख केलो. जोन संजेला वचवर 15 आनी वळू 3 जॉन 15:3 हांव उलयलां तुमी जाल्यार हांव तुमचे लागी उलयलां त्या उतरां मारिफात एदळूच बेंडून नितळ केल्ल्या फांट्या बरी जाल्या. भाव भयणीनो हें आमी देवाच्या उतरांतल्यान पयस गेल्यार आमकां साध्य ना नितळ जावंक. आमी हांगा आसतना देवाचें उतार आयकून भायर वेताना आमी संवसारी उतार या संवसारी मनशां समेत आमचें संभाशण आनी कितें म्हणटा संवसारी पळय हें वाचचें आमी पेपरां वाचचीं आनी काले न्यूज तें पळय संवसारी रितीन आमी गेल्या खंडीत जावन साध्य ना. देखून आमच्या दोळ्यांक लागलो तो कोड आमच्या दिश्टीक लागलो तो कोड. कितें वाचलें. तुमी जाल्यार हांव तुमचे लागी उलयलां त्या उतरां मारिफात एदळूच बेंडून नितळ केल्ल्या. कीर्तन 119 वळू 9-11 तेंच नेंगी या सर कशें हांवें आनी तुवें आमी आमकां विंगड करीत. ऐका Psalm 119 verse 9-11 एक तरणाटो चलो या तरणाटो मनीस आपले साल निर्दोष कशी सांबाळीत. देखून कोण तरणाटे म्हण चिंतात पळय तुमी बेगीन तुमी म्हातारी म्हण चिंतीची. पयलें आमची प्राय जाल्ल्या उपरांत आमी तरणाटे म्हण चिंता जाल्यार मागीर आमकां हें दोसता. थोड्यांक प्राय जाल्या चड जाल्यार सांगूंक नाका उणीत सांगतात. म्हाका आसली इल्ली चड करून सांगायचें म्हणलें म्हाका म्हज्या मतीक येता. कित्याक म्हळ्यार तुमी म्हाका म्हातारो म्हणलें का म्हणून. दादा म्हणटा तुमकां उडासेचें कास्याचें फ्रांसीस फेर्नांडीसान बरयल्लो ड्रामा म्हातारो सरबेला म्हणून. हांव कितें सांगूंक सोदता म्हळ्यार भाव भयणीनो सडावत आतां तिमोथीच्या बुकांत न्ही पत्रां अवस्वर 2 आनी वळ दुसरें पत्र अवस्वर 2 आनी वळ 22 कितें म्हणटा 2 Timothy chapter 2 verse 22 तुज्या तरणाटपणाच्यो वडण्यो पयस कर. तुज्या तरणाटपणाच्यो वडण्यो पयस कर आनी नितळ काळजान सम्याक उलो मारतले सोवें नितीन विश्वासान मोगान
आनी समाधानान जिवंक साधन चलय. न्ही कोणा सोवें पळय सांपावल कशें हळे ह्या ताळण्याचे जैत व्हरून की सांपावल तिमोथीक एक वाट दाखयता कितें ती आनी तुज्या तरणाटपणाच्यो वडण्यो पयस कर आनी नितळ काळजान सोम्याक उलो मारतले सोवें. हें गरजेचें सोम्याक उलो मारतल्या सोवें देखून सोम्या सोवें जियेतेल्या देव दिता शांती सोम्याक ना वाटतेल्यांक मेळटा सदांच करपाताची सोम्या सोवें जियेतेल्या देव दिता शांती सोम्याक ना वाटतेल्यांक मेळटा सोम्याक उलो मारतल्या सोवें नितीन विश्वासान मोगान आनी समाधानान जिवंक साधन चलय. नाजाल्यार कश्ट भाव भयणी न्हू आमी हांगा 2 दीस बरी रेतीर कन उरले 5 दीस सदांय रोस आसा सदांय कितें रेस्पेर आसा सदांय काजार आसा सदांय काले हें करार आसा आनी सदांय वाजे व्हरूंक आसा. कित्याक म्हळ्यार तुज्या बऱ्या खातीर तूं आतां तें बरें करना तूं आतां जावं पुरो त्या घडये तुका बरें म्हूण दिसता मागीर ताजो प्रभाव परिणाम परिस्थिती देखूनच आमच्या कुडीच्या विस्व्यांक लागलें कोड देखून आतां वास एक तरणाटो सोलय आसली Psalm 119 वर्स 9 to 11. तरणाटो मनीस आपली साल म्हळ्यार आमकां सोम्याक उलो मारतलें सोय आसता हांगा तुमची साल कशी आसा पळया आमकां संवसारी रितीन हांगा चलोंक जाताय. साल म्हळ्यार सलची रीत चलचें म्हळ्यार वांगड्यान तिंगडें तशें न्ही कॅटवॉक न्ही साल म्हळ्यार उलोवची रीत निर्दोश कशी सांबाळीत एकामेका लागीं उलयतना आमी कशें उलयता खंयच्या अर्थान उलयता या डबल मिनिंगांत गी या बास्कळ गी या काले म्हणटात पोस्डें गी या कितें कोणाक तुक लावन गी कोणाक बुलोवन गी तशें आनी तूं तुमची साल निर्दोशी कशी सांबाळयत तुज्या उतराक पाळो दिवन पळय तें ना तक्षण देवाचे उतार तुका नितळ करता हांव उलयल्या उतरा वरवीं तुमी भेंडून सवरून नितळ जाल्यात म्हणल्यार सर्त देखून देवाच्या उतरा वरवींच आमी हाजेर जैत व्हरूंक शकता. तुजो दोळो तुका पातका कारान जाता जाल्यार तो कोण सांगता देवाचे उतार वय मू आनी त्या वायट संवसाराची साल तुमी आतारी नाकात म्हूण कोण सांगता देवाचे उतार कशें निर्दोशी सांबाळयत तुज्या उतराक पाळो दिवन सगळे म्हज्या काळजान हांव तुका सोदतां तुज्या अज्ञाचो मारोक सोडून सोलोंक म्हाका दिव नाका तुज्या आज्ञाचो मारोक सोडून सोलोंक म्हाका दिनाका तुजेर पाताक करिना पळय हें गरजेचें तुजे विरोध दावीद राय म्हणटा तुजे विरोधूच हांवें पाताक केलें तुजे क्लास विरोध हांवें पाताक केलें त्या किर्तन 51 तो म्हणटा न्ही गे आपणाचे अपराध तो धुवन काड म्हणटा वय की न्ही तुजे विरोध पाताक करिनाशें तुजेर पाताक करिना जावंक तुजें उतर म्हज्या काळजान बाळगून दवरता. देखून उदकाचो स्नान जेजून घेतला पूण आज उतरांचो स्नान तुजें तें म्हजें तें आमचें तें जाता कुडीक संबंद जाल्लो कोड दोळ्यांक संबंद जाल्लो कोड कानाक संबंद जाल्लो कोड जिबेक संबंद जाल्लो कोड कितें आसूं हर एका विश्व्याक तुज्या कुडीच्या विश्व्याक संबंद जाल्लो कोड काडीचे जाले कसो वाट देवाचें उतार कित्याक म्हळ्यार कुडीच्या करण्या मुखांतर खंयच्या विश्व्याच्या खंयच्या करण्या मुखांत आमी कितें आदाता त्या हर एका करण्या विरोध पवित्र पुस्तक तुका जागरण दिता. कितें करयत कितें करूं नजो कितें देवाक मानवाता कितें मानवाना सगळें देवाचें उतार सांगता. देखून आज तुज्या म्हज्या आमच्या कुडीक लागलो कोड कुडीच्या विस्व्यांक लागलो कोड त्या वरवीं तुका ताळण्यांक वडण्यांक ह्या पातकाक कारण जाता त्या परिस्थितींत ती तुका आनी म्हाका आमकां नितळ करचें कोणें देवाच्या उतरान म्हळ्यार आमकां दाखोवन दिवचें. आतां देवाचें उतर कितें करता तुका नितळ करता म्हळ्यार तुका दाखोवन दिता हांव खंय सुकलां जेजू सुकलां हांव खरेंच सुकलां बरें आदारूंक हांव सुकलां जेजू सुकलां खरेंच सुकलां बरें आदारूंक हांव सुकलां माफ कर म्हाका माफ कर म्हाका आतां कुडीच्या पातका वरवीं वडण्या वरवीं ताळण्या वरवीं आमी खंयसर चुकल्या म्हूण देवाचे उतार दाखोवन दिता वय मू पूण केल्लीं पातकां बक्षिता कोण देवाचे उतार गी जेजूची आमली रगत पातकां वळखल्यार पावना त्या पातकाच्या बॉक्सांनी हांवें तुवें आमी जोडून घेवचें कोणें आमी जोडून घेवचें कशें
मुजे खातीर मुजे पासत म्हजो जेजू कोर्सार मेलो पातकां खातीर रगत व्हरून म्हाका ताणें. आतां हें सगळें पातकां वळख काडल्या उपरांत पातकाच्या बॉक्सांनी कितें जालें म्हाका ताज्या आमोलीक रक्ता वरवीं. आनी ते पातकाच्या बॉक्सांनी तुवें आनी हांवें जोडलां म्हणल्यार असो संकेत कितें? पवित्र आत्म्याचें देणें तुवें आनी हांवें आमी जोडिचें. ते भाव म्हयने देवाचे उतार तुका आनी म्हाका आमकां सगळें नितळ करची वाट दाखयता. आनी तुजें म्हजें आमची सर पातकां आमकां न्ही आमी वचता न्ही तें खंय जुवां संवजाला वचो 16 आनी वळ 11 जावन गी तो पातका विशयान तो तुमकां तो येतस तो येता सांग थंय जावन पातका विशयान नीती विशयान आनी नीती फैसला विशयान संवसाराक गुन्यांवकार करतलो. देखून भाव भयणीनो पवित्र आत्म्याचें काम केलें तुका आनी म्हाका आमकां संपूर्ण तरान आनी ताजें हें न्ही तुजें तें म्हजें तें आमचें तें जायचें जाल्यार देवाच्या उतरां मुखांतर तुजी म्हजी आमची पुरा पातकां तो दाखोवन दितलो. मात्र न्ही त्या पातकाच्या बॉक्सांची वाटी तो आमकां दाखोवन दितलो. आनी त्या बॉक्सांनी तुवें आनी हांवें आमी जोडलां वयतर जेजूक वळखून जेजू स्विकार करून आनी जेजूस सोमी म्हणून ह्या फुडा जेजू म्हणलें न्ही वस हांवें तुका गुन्यांवकार करिना पूण ह्या फुडा पातां करिनाका म्हणल्या उपरांत ती कोणाची जाली की ना? सगळी तिजी जिणीभर कोणाची जाली. मात्र न्ही पोंडासाची पयली गेल्ली कोण? पयलो जिवन जालो जेजू भेटलो कोणाक? पळया न्ही हें बाग मुजें केदें व्हरतें जेजून म्हाका सोडोवचें. बाग म्हजें केदें व्हरतें जेजून म्हाका सोडोवचें. परत हांवें फाटीं येवचें जेजूक म्हज्या स्विकार करचें. परत हांवें फाटीं येवचें जेजूक म्हज्या. आतां कुडीक लागलो कोड कुडच्या विस्व्यांक लागलो कोड आमकां देवाचें उतार दाखोवन दिता. त्याच प्रमाणे आमच्या जिवाक लागलो कोडी आसता. जिवाक जीव म्हळ्यार कळ्ळें मग तुजो जीव प्राण वय मग ताका कसलो कोड? लुसिफेराक तो कोड लागलो. लुसिफेराक ताज्या कुडीक कोड लागोना ताज्या जिवाक कोड लागलो. कसलो कोड? हांव म्हजें म्हाका म्हणलें. चिंतापस म्हणजे अहंकार गर्व राग हगे मोसर जिद्द याग आनी कितें सकट तें जिवाक संबंद जाल्लें कुडी संबंद जाल्लें न्ही. देखून ती अहंकाराची ताळणी. पण तूं सुद्दां असो पूत म्हणून वयता जाल्यार उडी मार म्हणून आनी हांवूच तो म्हणून. देखून तूं आनी हांव जेजू पळया सैमान तो देव जाल्लो वय मू तरी ताका आसता न्ही त्या समाज संपनाक लाभ दोन तर रावोंक ना. बदलाक आपणाक आसता न्ही खाली केलो मनशाचे हें गुलामाचें रूप घेवन आपणाक आसता खाली केलो. खंय पर्यंत एका दिसा कुर्साच्या निमानो श्वास पर्यंत आपणाक आसता खालतो केलो. देखून आज ताका उंच उबारला. देखून आज तुज्या जिवांत काही कोड लागला जाल्यार जीव हर एकल्या तें जीव आसता पर्यंत कितें ना कितें खंयचे तरी मेळ्ळें अशुद्ध कोड म्हणलो आसतात. अहंकारा रुपार गर्वा रुपार स्वार्था रुपार आशय रुपार हे खंयचीं ह्या मोस्त्रा रुपार बारीकपणा रुपार ह्या नाबोगसाण्या रुपार ना खंयचीं तूं खंय धन रावलाय पळय हांव हट्टगी ओ कोड आज नितळ जायचे भाव भयणीनो वसायचे. जेजून तें आसलें कितें जेजू तें आसलें कितें खायय ना गुलामाचें रूप घेवन आपणाक आसता न्ही खालतो केलो. देखून तूं कितलो जिवांत तूं कितलो नितळ जालाय पवित्र जाला भागवंत जाला तें तुज्या कालत्यापणांत तुज्या त्या साद्यापणांत तुज्या त्या काल्या म्हणटात भक्तीपणांत. भक्तीपण म्हळ्यार बायलें न्ही बायलें भक्तीपण न्ही खरें भक्तीपण खरी भक्ती म्हणून आयकलें हांवें तुमी सिराकाच्या बुकांत देवाक मानवची जी न्ही. आनी त्या दाळ म्हणत तुजें काळीज नितळ आसा तुजी कुडी निस्कळ आसा त्या दाळ कंडी जावन आमी तूं आमी जाता कितें कुड म्हजी देवाचें मंदीर मन म्हजें शांतीचें बंड काळजान म्हज्या करता बिडा आत्म्या सोदी. पळय न्ही स्टेप बाय स्टेप पयलें पवित्र आत्मा आयल्यार म्हजो जीव समान जाता मागीर म्हजी कूड समान जाता न्ही. पयलें हांवें दंडवण्यो करूंक आसा म्हाका आसा हांवें कशें जेजूक अरण्या व्हरून गेलो वय मू संवसारांत हांव संवसाराच्या सालींत हांव ताका जुवां बाबतीस्त खंय गेलो अरण्या गेलो वय की न्ही. देखून आज आमकांच आमी ह्या संवसारांतल्या खंयचें तुका पातकाक वडटा खंयची इश्टागात जावं दी खंयची परिस्थिती जावं दी खंयचें एक परिसर जावं दी तुका आनी म्हाका वडटा थंय आमकांच आमी विड्रॉ म्हणटा आमी नाजाल्यार कश्ट भाव भयणी
कितले आमी उणें करता तितले आमकां आमी सांबाळूंक शकता. नाजाल्यार साध्य ना. कित्याक म्हळ्यार तूं पळयताय काल एका शॉपिंगाक वच, तुजे दोळे कशे तुजे दोळ्या बदका पडटा पळय. तूं वचनातल्यार कशी आशा तुजे ते उपजातात पळय. हें घेया तें घे, हें काडया तें काडया, हाका पळया ताका पळया, हळी थंय या हांगा या तें खाया हें खाया तें पिया. वचना जाल्यार पयशे उरले, वेळ उरलो, भात खात पडचे समाई संदर्भी. हें साबार जाणांक कळयत ना. एक हांव देवाक जाय की अर्गां दिता सबार काळतोन खंय वचूंक म्हाका नाका. वेची संदर्भ आसात पूण खंयचोय संदर्भ हांव स्विकार करिना. आसात आतां ह्या दिसांनी आसा संदर्भ. आपयतात वत्त्यान आपयतात. आज आसा, आज हांगा आमचे रिती जातात हे करार आसा आमच्या कुटुंबात. आतां परवा वस्तुरिती आसा म्हणून आमी पयलें सांगलें ना खंडीत येना म्हणून. आतां वस्तुरिती कॅन्सल जाल्यार म्हणून कळटा कित्याक आयकना ना. आतां कॅन्सल जाल्यार म्हणटा आमी कित्याक म्हळ्यार ते संदर्भ भाव भयणीनो संवसाराक संबंद जाल्ले. तुका ह्या रितीन तुज्या कुडीक तुज्या जिवाक कोड हाडटात. कोड COD न्ही कोड. तो सिक्रेट कोड आपल्या तुमच्या मोबायलान तो कोड न्ही, ओ कोड. आतां आसा एका कोटकाराक जेजो नितळ करता म्हणटना तुजे ते म्हणजे ते आमचे ते कसले कोड आसात पळय. एक पावटी जेजू एक शहरांत आसतना कोडान सगळो सुख कुसलेलो एक मनीस ताचे सशी आयलो. सगळोच कुसला न्ही. हाका लागलो कोड खंयचे कुडीचो. सगळी कोड तकलेतान पांयां ताळपारान कोड लागला आनी कुसला म्हणटा. आतां आमकां तसलो कोड कोणाक लागून पळय. पूण आमच्या मतींतल्या चिंतनांनी, ह्या दोळ्यांच्या दिश्टींनी, कानाच्या आयकून, तोंडाच्या उतरांनी, हातांच्या खामांनी, पांयांच्या पावलांनी, ह्या काळजांतल्या बोगणांनी, ह्या तुज्यात मतींतल्या आलोचनांनी, येवजनांनी खंयच्या रितीन कसली कुसाडाय तुज्या म्हणजे आमच्या थंय येयल्या म्हणलें चिंतया. तसलो एक जेजू सशी येता. ताका पळयतच ताचे मुखार सर पडून तो म्हणालो, सायबा तुका खुशी असल्यार म्हाका नितळ करूंक तुज्यान जाता. पयलें जाय जे कोटकारा बरी तुकाच तूं हाड जेजू सरशी. संवसाराक तुवें परतून फाटीं गेल्यार जायना. हें कोणा सशी हाडीचें. एक 2 दिसां पयलें हांगा येनात रिती रेखनात फादर्स कावन्सिलींग अर्जंट कावन्सिलींग जाय सांगलें. कावन्सिलींग हांव करिना, हांवें सोडलां. न्ही फोनार म्हणी करता ना, फोनारी करिना. म्हजो वेळ वाडूंक म्हाका नाका. जाय जाल्यार शुक्रारचें या शेनवारचें या देवाच्या उतरावरीन तर तुका कावन्सिलींग जाता. आयल्या सगळ्यांक कावन्सिलींग जाता. म्हाका न्ही म्हज्या पुताक म्हणालें घेवन ये. जायना. हाडा जेजू सरशी भाव भयणी. हांव कितें सांगता हें तुमकां हांव बरोवन दिता. तुमी खंयच्या समासाचो खंयच्या ह्या जाका लागीं वसा मागीर पळय नितळ जाल्ल्या उपरांत वचून सांगा. बरो जाल्ल्या उपरांत ह्या जाकांक सांगा. त्या जाल्यार धैर्यान साक्ष दिया. आज हांवें सोरो सोडला जाल्यार जेजूक वळखून जेजू उतार आयकून म्हणून ह्या जाक मागीर सांगता. जेजू सांगता वच तुकाच तूं ह्या जाकाक दाखय. पयलीं ह्या जाकांनी तुका तीप दिवचे आसलें न्ही. आतां तूं कसो नितळ जाल्या, कोणें तुका नितळ केला म्हूण कोणाक सांग. ह्या संवसारी ह्या जाकांक सांग. साबार जाण कोणा सशी वचून तुमचो वेळ उबाडतात. मात न्ही परत कन्सल्टेशनाक तुमकां पयशे दिवचे पडटात. वेळ विबाडलो, कन्सल्टेशन पयशे दिवचे पडले. कांय उपकार जाल्लो, बरें जाल्लें कांय ना. पूण कोणा सशीचे या जेजू सशी कश्टांतल्यान जेजूक आपडा तुमी. या जेजू सशी कश्टांतल्यान जेजूक आपडा तुमी. आतां पिडेस्त लोक न्ही कोड लागलेले न्हू म्हूण चिंतया आमी. तेदा कितें आतां जेजून आपलो हात विस्तरून ताका आपडलो आनी म्हळें म्हाका खुशी आसा. जेजू खुशी व्हरता. नितळ ह्या कोडकारा विशयान न्ही, हर एकल्या विशयान तुज्या म्हज्या आमच्या विशयान जेजू इतलेंच खुशी व्हरता. म्हज्या भुरग्यांनी म्हजे सांगत आसा जे म्हजें उतार पाळीत जाय, म्हजो मोग करीत जाय, म्हाका ऐकाच जाय. कित्याक बापायन थंय सांगलां वो म्हजो मोग आसो पूत ताका तुमी जेजू इतल्यांत खुशी व्हरता. ताका ऐका. देखून जेजू तक्षण म्हळें हांव खुशी व्हरता नितळ जा. हांगा आसल्यार तुका आनी म्हाका आमकां जेजू सांगता कितें आमचें तें आसा जाल्यार खंयच्याय रितीन आत्मीक कोड ह्या घडये जेजू तुका आनी म्हाका आमकां सांगता नितळ जा. वायट चिंतना आसा नितळ जा. बुरशी दिश्ट आसा नितळ जा. कितें बुरशी उतरां तुज्या तोंडान नितळ जा. कितें व्हडण्यो आशा तुका आसात नितळ जा. कितें संवसारी रितीन योजना तुवें घालें नितळ जा. ताका तुवें आनी हांवें आमी नितळ जाल्लें जायचें. तितलेंच. आनी कशें तो नितळ जाता उडोवलें आमी आयकलें.
हांव उलयल्ल्या उतरावरी तुमी सवरून भेंडून नितळ केल्या तरी आमी कशें नितळ जाता नितळ जा म्हणटा मात्र नितळ जावची वाटी तो दाखयता ताज्या उतरा वरवीं उदकाचो स्नान ताणें घेवन आमच्या पातकां ताचेर घेतल्यान पूण आतां ताच्या उतरा वरवीं तूं आनी हांव आमी नितळ जाता मुखार ऐक म्हाका खुशी आसा नितळ जा तक्षणच ताचें कोड नितळ्ळें ही संगत ताणें कोणाकच सांगी नये म्हणून जेजून ताका ताकीद दिली पूण वोस तुका सियाजकाक दाखय आनी तूं नितळ जालाय देखून मोइजेन फर्मायलेल्या प्रमाणे खाणीक भेटय पळय कोणाकच सांगा नाका म्हणालो जेजू न्ही एक्चुअली जेजू कितें म्हणा जालें तूं नितळ जाल्यार हेरांनी नितळ जायची सगळ्यांक सांग म्हणा जालें न्ही हेरांक सांगल्यार जेजू म्हाका नितळ करता देखून काली कोड आतां नितळ जावंक कोडकार ताकाच ताणें जेजू सरशें सोदून आयिल्लो म्हणजे जेजूक वय उरलें आतां येतलें हांकां बरें जालां देखून म्हाकाय बरें जाय देखून हांव जेजू सरशी येता आसा बार कडेन रित्यो जाता ताका बरें जालें हाका बरें जालें ताका सैरीक आयली हाका सैरीक आयली ताका विजायली हाका विजायली म्हाकाय मेळटा म्हणून ना वरें विंगड कोणें सांगनासतना तूं म्हाका म्हजो जेजू बरो करता म्हणून तूं जेजू सरशी तूं बरो जाताय म्हजो जेजूच तूं म्हाका वाट दाखयता म्हणून जेजू सरशी तुका वाट दाखयता म्हजो जेजूच म्हाका कितें बरें संवसार दिवंक शकना तें दिवंक शकता म्हणून तें भावार्थान सत मानून तुका सगळें बरें जाता देखून तूं हांगा जेजू म्हणटा कोणाक सांगा नाका पूण वच तुकाच तूं ह्या जाकाक दाखय आनी तूं नितळ जालाय देखून मोइजेन फर्मायलेल्या प्रमाणे खाणीक भेटय आतां नितळ जाल्ल्या उपरांत उपकारी म्हूण दाखय तुका बरें जालां सोम्या वरवीं ताच्या उतरा वरवीं मोइजेन बसयले मोइजेन काले मोइजेन फर्मायलेल्या फर्मायली तें फर्मायलां देवाच्या उतरा मुखांत रे काणीक भेटे आतां देवाक हाजे पयलीं आमी आयकलां ताका तुजी म्हणजे आमच्या काणीक नाका कितें जायचें तुजेंच एक बलिदान जायचें कितें बलिदान पातकावीन कातावीन वय मू ह्या आयबावीन निश्कळांक वडोल आमी आयकलां निर्दोशी कूड निर्दोशी जीव निर्दोशी आत्म तुकाच तूं एक जिवें बलिदान जावन दी तुकाच तूं ताका भेटय ही काणीक ताका जायची म्हळ्यार वस ह्या फुडां तूं आतां करिनाका म्हणून तुका खंयचोय कोड लागचो ना ही समेस्तांक एक रुजवात जावं म्हणलो देखून तुजें म्हणजे आमचें जिवीत कितें म्हणल्यार परिवर्तन जाल्लें जिवीत एक रुजवात देखून हाच्या पयलीं आमी आयकलां न्ही कितल्योय शिकोवणी आयकून आमची रुजवात कोणाक हे करना तुज्या जिवितांत जाल्लें परिवर्तन तुजें तें सादेपणगी बोळेपणगी कालतेपणगी तुजें तें आसलें तें खरें मनशापणगी ह्युमॅनिटी म्हणटा आमी तें पळोवन आज लोक कितल्यो शिकोवणी कितल्या जाणांक दिवन कांय जायना बाबा देखून त्या जिवितांत तुवें पाताक तुवें सांडलाय पातका मोजी आयच्यान सांडटा कंडे सांडटा म्हणून गायता आमी ते सांडिल्ले आसो कितें म्हणटात सांडिल्ल्याची रुजवात आतां जेजू कशें पळय उदकान रुजवात दिली रक्तान रुजवात दिली आनी आत्म्यान रुजवात दिली तशें तुज्या म्हज्या आमच्या जिवितांत ती आमच्या कितें म्हणल्यार साली वरवीं आमच्या जिवितांत जाल्ल्या रुपांतर म्हणयत संवसाराची साल आमी सांडून सोम्याची आमी वाट दत्ता म्हणली एक रुजवात हेरांक दिवन आज आमी हेरांक जेजूची वाट ह्या जेजूची वळख दिवंक आमकांच आमी करपा मागया कित्याक म्हळ्यार हेंच एक जिवीत तुवें आनी आमी जियेल्यार पुरो आमी व्हडल्यान वचून सगळ्या संवसारार आमी कितें बोमारची गरज ना सांगची गरज ना खाली जिणी बदला जाय देखून एक नितळ जिणी जिवंक तसो जेजू तुका म्हाका आमकां हर एकल्या कृपा दिवं दी म्हणून आमी मागया बापाचे पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी आमेन उबे रावात